सगळी आमी एकठांय जाऊया, सगळी आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वखाणुया, आनंदाचो तगलासुया, करुणा तूं कोडप दुनिया, जिविता तूं सोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडगूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावूय. बाबू बिंडो सगळ्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन बोललो हो दीस आवडटा. तुकाय आवडटा. आनी आयज एमीस भेटयता ते ओतम्या मारियो डायस आनी ताची कुटुंबाची मरून गेल्या तांचे पासो. आमच्यो गोरसो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडास करुया. आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडीन कोश्टवतेल्यांक मतीन धरून आमची सोणेकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. कोरोना महामारीक लागून जायतीं जाणां पिडीन आसा, जायतीं जाणां मरून गेल्यात, जायत्या जाणांच्या आनी अदीक जायत्या जाणांच्या काळजां मतीन भिरांत रिगलोली आसा. तांकां सगल्यांक देवाक उबारुया. मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख, पिडीन आसलेल्यांक दोनया देवाची पेकोवणी, काळजां मतीन भिरांत रिगलोल्यांक दोनया देवाची बुजवण. आयज आमी आमच्या मेलोल्यांचो उगडास करता. आमच्या मेलोल्यांचो उगडास करतना मतीन दवरुया. कांय फामिल्यो सगल्यो मरून गेल्यात, मागतलो कोणूच उरूंक ना, तांचो उगडास करुया. कांय फामिल्यो असल्यो आसा ज्यो आपल्या मेलोल्यां पासत मागिनात देखून, तांचेय पासत मागुया. गरजेवंत आसतले जे रावतले पुर्गोतरीन आमी एक तांचे पासत मागतलो आनी ते स्वर्गार पावतलेत म्हण तांकांय उगडास करुया. आनी बरोबर आमकां देवान जिवे सांबाळल्यात, दिनवासुया देवाक. आमकां असो एक मेळ्ळा मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक, जावं मागीर हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर पळोवंक, तो देवाक दिनवासून बरोबर ही मिसाची भेट भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमच्यो अशक्त्या ओळखून घेवन देवाच्या एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutku, somia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, somia kaklutku, somia kaklutku. प्रार्थुया. ओमोर देवा आमच्या बापा, दोयेन आमची मागणी आयक. मेलोल्या जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमचेर आसा तो बावाड आयच्या दिसा तूं नव्यान ताका बोर दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या बाबू भयणांक आमकां तुवें दियल्या ती तुज्या पुनर्जीवनपणाच्या मुखार आसा म्हूण तांकां बरवंसो मेळूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सानवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसात.
आनी कसलेच दोगद तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार तीं मेलोलीं दिसलीं. संवसार सोडून प्रमाणीक मनशां गेलीं. तें एक नोश्ट दिसलें. तांचें मोर्ण तांचो सत्तनास म्हूण हीं पिशीं समजलीं. पूण तीं आपलीं शांत आसात. मनशां मुखार दोगद सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवश्यान भरल्यांत तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण तांकां कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा तीं सगळींच परसळीत जातलीं. उशेलांतले किटां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी पोरसांचेर राजवट चलयतलीं. आनी सर्वेस्पर सासणांक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात तीं हें सोत समजतलीं. ताका विस्वाशी तीं ताचे सवें मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलोल्या कुरपा आनी काकलूत मेळटली. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो साबाब जातलो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपना. साबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखून बगूंक ताच्या मंदिराचेर दोळे लावून रावूंक. साबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्परा तुका उलो मारता म्हाका आयक. म्हजी दया कर म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें कालीज म्हाका सांगता ताचें मुखामोळ सोदीत राव. तुजेंच मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोळ लिपोव नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. साबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका बगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव. कालीज गोड दर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. साबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. उबी रावया. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो
पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां ससनाचें जिवीत मेळटा. Salves por axoi soi, salves por axoi soi, salves por axoi soi, salves por axoi soi. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून म्हणलें, बाबा, स्वर्गारान प्रितमेच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगल्या म्हज्या बापान म्हज्या हातान घालें आसा. पुताक कोणूच ओडकना, बोगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच ओडकना, बोगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी वजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो एक वसीं जाता मेलो जीत जाता मग कितको कळटा. म्हाका प्रूफ जाय सारको. आनी आज बिश्टें तरी मागताय तें आमी फुकट तरी आमाज मिसां वांटो घेताय ते. कालचे दिसा सावन तेच रोजार करीत आहाय आमी मेलोल्या पासत तेय फुकट गेल तरी जाताय. मेलो जीत जाताय. बरें मागीर जाता खंयच्या रुपान भूत जावन येताय ती मेलो जीत जाताय ती. आनी मेलो भूत जावन तरी ना जाल्यार हॉलोवीन म्हणटाय तो पयलीर कित्याक राती कसो मरमताय तरी हो 31 राती कडेन. बाबू भयणानो, मेलोल्यांक पुनर्जीवनपण आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें दोनूच उदाहरण दिता. जायतीं उदाहरणां. पयलीं स्वाते जिरकुटाची खबर. मोजसाक तेजें जिरकूट उजाना पेटलोलें दिसलें पूण लासो नासलें. थंय गेलो तेन्ना देवाचो ताळो मोजसाक कशें म्हणटालो, जाकोबाचो देव, इजाकाचो देव. जाकोब, इजाक ते सगळे मेलोले. आब्राम हितून सगळे मेलोले. पूण तरी आसतना तांचो देव म्हणटा. दुसऱ्या उतरांनी जिव्यांचो देव म्हणून सांगता. मेलो आपल्याच्या कोरण्या प्रमाणे मरतलो पूण आत्मो आसा तो सदांच जिवो उरतलो. दुसरें उदाहरण आनी व्हडांतलें व्हड उदाहरण जेजूचें पुनर्जीवनपण. जेजू पुनर्जीवन जालो जाल्यार कुडी आत्म्यान जिवन जालो. कुडी आत्म्यान जिवन जालो जाल्यार आमचे कुडी गोरेक मातयेच्यो केल्ल्यो मातयेन वेता. पूण आमचो आत्मो देवा सान आयलोलो म्हणटच तो देवाचें सूख भोगूंक वेता. आतां जालो तेदो ना सांगलो ना सतमानता म्हणटा तेदो म्हणटाय कुडीचें पुनर्जीवनपण सासणाचें जिवीत फुटयताय आमकां म्हणटाय. सोत मानता म्हण तूं थिंगा आनी सोत मानतना जो तरो आमचो भावार्थ तर आमी सोत मानता तो जियेता आनी आयच्या दिसाकूय जियेता. नियाळाक एक जालेली वस्त तुमच्या मुखार दवरता. पांयना म्हूण बोवाळ जालो आनी पांयना म्हूण बोवाळ जालो तेन्ना सोदताले सगल्याक. कोण एकलो मेळ्ळो ताचें तोंड सारकें पिड्ड्यार जाल्लें. कोणें पुताक वचोन सांगलें उमकेच कडेन एक मनशाची कूड आसा पायची जाल्यार पडे. व्हडली वासपूस करूंक ना. पुतान मरण केलें. दोबाज्यान मरण केलें. बरें जेवण केलें
सायलाच्या मोदराचो काशाव केलो, मुजग लायले आनी पायचे वरान मरण केलें. जाली ती गजाली. मरण करून 8 दिसांनी पाय परत घरा आयलो. घरा येताना लोकांक सांगलें सगल्यांक, शिमतरी तुटोन येवना. सगळ्यान लोकांन ताका म्हणलें, आरे तुगे चेड्यान मरण केलो मरे, दोबाच्यान मरण केलो मरे, तूं जितो आहा. पायन घरा लागीं पावतोच पुताक अशें म्हणलें, बाबा हांव मेलो म्हूण तुवें व्हडलें जेवण केलें खंय मरे, पूण हांव संवसारान जिवो आसतना केन्नाय तरी म्हाका पोटभर जेवंक दिला रे तुवें. हांव मेलो म्हूण सायलाचो काशाव केलो खंय मरे तुवें, पूण हांव जिवो आसतना न्हिदूंक बेड तरी दिल्ली रे तुवें म्हाका. म्हाका बरे बरे कपडे घातले तुवें, सूट घातलें, पूण हांव सदांच म्हजें पोरनेच घालून जियेतालो. केन्ना तरी न्हेसूंक दिलें रे तुवें म्हाका. फुलांनी तुवें म्हाका भरलोय, पूण हांव जियेताना तुवें सदांच म्हाका गाडयांनी पाचारलय. हें सगळें धोंग कोणाक करून दाखयलें रे. आनी तुवें धोंग केलें तें मेल्या उपरांत जर तर हांव खरेंच मेलोलो जाल्यार म्हाका पावतलें आसलें. जिवो आसतना तर तुवें केलोलें म्हाका खूब आवडटलें आसलें आनी म्हाका पावतलें आसलें. बाबू भयणानो, दुबाव भयण, आमी कोंकणीच्यान एक म्हणणी घेवं येता, मेल्ले गायक 12 शेर दूद. वो दुसऱ्या उतरांनी आमी मेल्या उपरांत ताचो वालोर करता, पूण मेल्या उपरांत ताचो वालोर करतना मागीर त्या मनशाक कांयच मेळना. जिवो आसतना त्या मनशा पासत तर कितें केलोलें अदीक फायद्याचें. शिवर्तमान घेता, बापा तुका दिनवासता जेजू म्हणटा ही वस्तू. जाणारांक आनी शेण्यांक लिपयलोय आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्यो. कित्याक जाणारां मदें प्रस्न येतलो, जिवन जालो म्हणटच ही मेलोली खंय येता. जाणारांक प्रस्न येतलो, कूड तरी मरता कुसता, ओतो मो कितें. आनी ह्यो वस्तू शाणो मानून घेना, कित्याक सुपूत सोदता. जसो हांवें सुरवातेक म्हणलोलो, सुपूत दियात म्हूण म्हाका. पूण जो सादो आसा तो ह्यो वस्तू मानून घेता. सादो वस्तू आसा त्यो मानून घेता, कित्याक तो देवाचेर पाती येता, शिकयलोल्यो वस्तूंचेर पाती येता. आनी देवाचेर पाती येता आनी शिकयलोल्यो वस्तूंचेर पाती येता तेन्ना आपल्याचो भावार्थ देवाचेर दवरूंक शकता. आनी हेच देवाचेर भावार्थ दवरलेलो देव फटयना. तुज्या कोरन्या प्रमाणे तूं स्वर्गार घर बांदता. तुज्या कोरन्या प्रमाणे तूं स्वर्गाचो निवास तयार करून दवरता. तुज्या कोरन्या प्रमाणे तूं सर्गीचें सूख आपणायतलो वो देवाची कास्त मागून घेतलो, हें सगळें थारायता. संवसारानूच आसना. हे खातीर संवसारान जें कितें करता तातूंतल्यान आमचें बरेंपण, संवसारान जें कितें करता तातूंतल्यान आमकां मेळ्ळेलें दायज तें सर्गीचें, तें सर्गीचें दायज हांव आनी तूं जोडूंक भोंवता. पूण गजाल आसा ती, चिंत ओगोत आसतना, जिवो आसतना मनशा पासत वस्तू कर. जिवो आसतना ताका मान दिवंक शीक. मेल्या उपरांत केलें म्हणटच मातयेक करून कसलो फायदो गय. उबी रावया. हे वेळार आमच्यो गोरसो, आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी संकश्टा वेळार आनी ताच्या वावराचेर लोक टिका करता तेन्ना आपलो भावार्थ ओकोण करूंक उपाय घेतल्यार पुरो. आनी ह्या वरवीं आपले पोचेक बरी देख दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या पुण्याची मागरिया आमची गागलोत पिढे खातीर सोंसतात आनी निराशेपणाक सुवात दिना जावं, पूण जेजू संदान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणें कोरें जिवीत ना म्हूण सदांच उडगास दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा
तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. आपल्या अपुरबायेच्या भावा भयणाच्या मरणाक लागून जायतीं आमची भावा भयणां रुदोन करतात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां सोदल्यांत, तरी तीं त्या मरणाच्या सता कडेन संधान जायनात. तांणी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. जायते दोतोर आनी नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरता. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्यार पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळना दिसता तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडून आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. आमच्या फिरगोजेच्या मेल्ल्यांक आपल्या चुकींची माफी मेळून सासणाचें सूख देवान फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलूत कर. बापा मुगडा, आमची पुर्वज जी कोण मरून गेल्या, जांचे पासत कोण मागतलो ना, जांकां आसात पूण तरी पूण तांचे पासत मागोना, पुरगो तरेन गरजेचे ओतमे आसात, तांकां सगल्यांक तुका उबारता. तुजे काकुतीची दीस तांचेर घाल आनी तांकां सर्गीच्या सुखाक व्हर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. Papa, kaklutir pole, isubun osmanon ge, bawam ka ani pelea, somos kai di melolia. Equals to kapitoy tao ani pratur ko tao tushikon maray devoy somesta sorga उबी रावया. मोच्या बाबू भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपोत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें सावण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बोकोन वाल्या बापा, आमचे पासत जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. ही आपल्या अगणीत मोगाचें सोपोन ताणें आतां आमचे वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत तो आमकां भोक्तीन एकवटायता आनी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणांक ताच्या वैभवान दोळ्यान घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काड साबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाद्दा. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोत वेदारान सासणाच्या देवा सोर कड्यान चोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरना जावच्या जेजू आपूण एकलोच मरूंक कबूल जालो. तुजे खातीर सासणाक आनी सोमेस जिवच्या ताणें एकल्यानूच आपल्याचो जीव दिलो. देखून देवदूतान भक्तां सांगती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Profit, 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 tol barato service potu, sorgani sosan, bolya tuja vui bova, o sorgi tu kasoi soy, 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 solves por acina vi, redata kasoi soy, o sorgi tu kasoi soy, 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 soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कोश्ट मरोन सोंसोंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें मोच्या उगडासाक करात. बावार्थाचो कूड. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूचे कुड्यान रगत शेवतेलें आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच ह्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या चाकरान चाकोरनी आमचे पुर्वज मागात, तांची नांवां काडून मागात. तांकां ह्या संवसारांतलीं तुवें आपोवन व्हेलीं. जशी पवित्र साना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशी ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जा. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. बापा जांचे पासत कोण मागतलो ना, मागतलो आसून पासून मागचें सोडलां, गुरजेवंत आसा पुरगोतरीन ते ओतम्या पासत मागता. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडसोडीत मुखार मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवंतूच आहे. भाग्यवंत दवरतान चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा स्वर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोच आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या मरणान पुनर्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतांच संबरमला. ताच्या वरवीं आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणांक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपान घे म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकान आमी बाबार्ता सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तुवें आमकां सांबाळू दुनिया. एकामेकान आमी बाबार्ता सदांच करी